आजच्या खबराचित्रात येवकार हांव जवाहर बर्वे पळयत खबरो विस्तारान। रेल्वेच्या कामाक लागून चिखलेच्या कांय वाठारांनी हुंवार येवपाचो भंय आसा। गोंयचो आवाज हे संघटनेन रेल्वे प्राधिकरणाचेर क्रिमिनल केसी फायल करपाची चिखली पंचायतीक विनवणी केल्या। तशेंच दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी आनी आपतकालीन वेवस्थापन विभागा कडेन कागाळ करची अशें मागलां। आवाजान सगळे आमच्या गोंयकारांक नमस्कार। Today there was a meeting called at the village panchayat of Chikali based on the complaint जे आम्ही file केले against the railways and the contractors for undertaking illegal work related to the double track. This is opposite to the main gate of INS Hansa and very close to the airport. Now what the railways have done, they have filled up a low-lying area which is as good as a valley. Massive amount of soil, that means trucks and trucks loads of soil hani thoy fill kela, raised the level for the second track, and they have destroyed ek zor ashilliti and the natural flow of water. Now when the monsoon sets in, there will be flooding because the natural flow of water has been disturbed. Secondly, my complaint specifically had stated that railway should produce land ownership documents. Third is whether they have sought any permission from the panchayat, the local body. At 11 o'clock, I was there along with the panchayat members. The railway officials failed to come up. That shows that they do not have land ownership documents. Secondly, they have not sought any permission from the panchayat. Third, they have destroyed one spring and also filled up a low-lying area. And by this, they have caused a damage to the environment. आता जेन्ना पावसाचे दीस येतले, पावस पडटलो, उदक खंयच्या सायडीनसान वेतलें तें तांणी बंद केलां. So there will be flooding. And so, after registering my complaint today again for the officials not coming from the railways, I have requested the panchayat and they have obliged me to file a criminal complaint against the railways. Second is to file a complaint with the South Goa collector and the disaster management authority, because during the monsoon, when the flooding takes place, it will be solely the railways who will be responsible for this disaster. I am very sure this fight will go on. I appeal to the Goans, join this fight, because this fight is for the future generations. These railways, along with these contractors and the fraudsters with political backing, scamsters I will say, will never succeed. Goinkar tar sagle yek zan, we try and take the stand to save Goa. किलोमीटर आड जो दर मेळटा तो वाडोवन दिवचो अशें म्हणून मोपा विमानतळाचेर काम करपी सुमार 150 ट्रकवाल्यांनी शुक्रारे काम थांबयलें। थळावो आमदार बाबू आजगांवकारांनी आंदोलनकर्त्यांची भेट घेतली, पूण ह्या विशयात आपूण कांयच करपाक शकना अशें म्हणून ताणें हात वयर केले। दर किलोमीटर आड 14 ते 15 रुपये वाडोवन दिवचे। सद्याक जो दर आसा तो कसोच परवडपा सारको ना अशें ट्रकवाल्यांचें म्हणणें। Yes. आमकां खबर आहा रस्त्यार येतकूच बाबू आमचे कडेन आसतो पयलींच्या आतां कितें वांगडा तूं आमचे कडेन रावपाचो कितें आसता केला तेचेरच आमी आमकांय खबर आसा फोटोवपाचें आमचें ना तुमकां जीत आयलो तुमकां फोटोवन गेलो कोणा लायफ गार्डा अख्ख्या गोंया भितर आंदोलन करता तुमकां आपूण फिक्स करता हें करता सांगून गेलो हांगा तुज्या आतां तो आल्लेकार आयलो तो कोरगांवकर आयलो तो जीत आयलो व्हडले सांगले हे लिडर न्ही
त्यांना घेऊन मुवमेंट करा. आम काय ना आम्ही हांव बसून तुमच्या बरोबर आहा, त्यांच्या बरोबर या. आम्ही बसून मेसेज केले पण का तुमचा फायदो कितें जावं. सर सर आम्ही सर आम्ही किती सांगले बरा अरे आम्ही जाणा न्ही. आमचो फाल्यां भाऊ येतलो. त्याच्या खातीर मिटींग दवरली न्ही. त्याच्या खातीर त्याका 2 फावटी आपयलो न्ही. त्याका सांगलें न्ही. त्याका पानां पडून सुद्दां सांगलें कितें जाता वाडय म्हणून. आनी हा, तेच सर आनी काय सगळें ना उलयलो हांव. तो आयकना. मागीर हांव कितें करूं शकता आतां फुडें धाडून. महाराष्ट्रातल्या गाडी आहा तांकां सेपरेट सेपरेट रेट मेळटा मेळना म्हणिना मेळटा ह्यो तांकां. सगळो- ते आमकां खंय तरी तितलें एडजस्टमेंट करूंक अरे जाय. ह्यो सगळ्यो गोश्टी हांव थंय उलयलो. हे आसलेले त्या भितर. गाडयेकारांक मेळटा न्हू रेट आमकां कित्याक अरे मेळटा म्हाका आतां तुमी उलया मरे तुमी वचून. उलयलें न्हू साहेब उलयलें न्हू साहेब बाय फोर्स बंद चालू तो करता. वय आसलो तेन्ना त्या मिटिंगेक. तुम्ही उलयत त्याच्याकडे ट्रान्सपोर्ट बंद केलो जाल्यार तो येतलो उलोवपाक न्ही. दुसऱ्या गाडी जर चलोवपाक लागले तो येवचो ना न्ही. ताका लागून भायल्या गाडयो बंद करता सगळ्या गाडी लायल्या. एकवट न्ही तुमचो तेजेर करा मरे कितें आहा तें. युनिटीन आमी केले गाडी हाडले फाल्यां पोलीस फोर्स येता आमकां हें करता मागीर तेजेर हांव काय उलयना. हांव कसो उलयतलो. हांव कशी ना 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 ही जबाबदारी माझी न्ही. युनिटी केल्या ती युनिटी प्रमाण तुम्ही वचपाचें आनी तें आंदोलन तुम्ही फेस करपाचें. हांव आहा तुमचे बरोबर. तुमकां सपोर्टेड हांव आसा. कळ्ळें तुका. ना जाल्यार सोडून दी. खबर हांव आनी उलयना मागीर हेजेर. तुमी आपयलो आयलो तुमकां म्हाज्या भितर मनांत आमकां बरें कितें आसा सर तुमकां कितें तलवार घेवन हांव वचूं थंय. मागीर तुम्ही फुडें रावा आमी वयता. ना ना थंय म्हाज्या मनान म्हाका बसना हांव वचना थंय. हांव तुमचे खाली तुमचो एक आहा म्हणून हांव तुमचे बरोबर आहा. तुम्ही आमच्या वांगडा येयला ना तुम्ही आसात बरोबर आसा. हांव पण तुमचे बरोबर आहा. आमकां खबर आसा की तुम्ही समज काय ना मनानसून आमच्या वांगडा आसात न्हू. हय, मनानसून 100%. थंय डाऊट घेवपाचोच ना. हा तेका लागून हांव तुमकां- जाल्यार तुम्ही निर्णय काडटले. हे 2 दिसा भितर तुम्ही निर्णय ना काडटले. ना ना तसो तूं एक थोडीशी आयडिया तरी पेडणे करा दिसत काय ना. तूं म्हाजेर घालूच नाका. तुका एकच सांगता तुमकां कितें चड मेळ्ळें खरोखरच म्हाज्या इतलो मनीस आनी खूब पडना. पण तेज्या खातीर हांवें 10 फावटी मागले. तेज्या रिक्वेस्ट मागीर सुद्दां मागले. आणि 1-2 फावट करा. सीएमाक सांगलें हांवें म्हणलें कितें जाता चड या तेच्यान जातालें पण ते म्हणटा कितें आपल्याक थंय मेळटालें आपूण कित्याक दितलो. आपूण दिना ना दुसऱ्या गाडयेक बाकीचे घातलो. कंपनी घालतात ते दितात ते already हे दिले ते. तूं उलयता रे तो तशें उलयता तें तुका कशें सांगलें. कशें तर? मागीर तूं कर मरे तेच्या कडेन. दुसरो दीस कालचो एक दीस गेलो आयज हो दुसरो आतां जस्ट सुरवात जाल्या आनी हांगा पुलिसय येयल्यात. आतां ते सपोर्टाक येयल्यात आमकां हें करपाक येयल्या कित्याक येयल्या खबर नाका कोणी धाडल्या. पण आमचे व्हडलेशें कितें मागणी ना आसा. बारीक म्हणजे अशें रेटूच आमकां जाय आनी कितें लिगलान चलता तितलें आमकां करपाचें आसा. सो सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट करचो आनी हें आमी जें आंदोलन केलां तें सक्सेसफूल जावचें इतलें. ना बंद करचें ना आमी अशें ठरयलां की जो पर्यंत आमकां हें न्याय मेळना तो पर्यंत हें आंदोलन आमी अशेंच चालू दवरतले. तेणी आमकां वचा म्हणून सांगलें जाल्यार आमी तांकां विचारता वचत कित्याक आमकां कोण न्याय दितलो हो एक प्रश्न आहा न्ही. आमकां जर न्याय आमी कितें आमी हांगा कोणा कडेन हांगा कितें दादागिरी करना की कोणाक बाय फोर्स हांगा हें करिना. आमी सगळ्या लोकांक जेन्ना जितले गाडयोकार येता तांकां सुद्दां सांगलां आमकां सपोर्ट करा तुमी. ताका लागून तुमी बाकीचेच गाडयो कितें आसा तुमी करता बिजनस तो थोडे दीस बंद दवरा पळोवया कितें जाता ती. तेच्या उपरांत आमी हें घेतलें. अजून आमी मुख्यमंत्र्या पर्यंत पावोंक ना. आमचो हांगा आमदार हेंचे कडेन आमी पावल्या. तेंच्या पर्यंत ही न्यूजय पावल्या की अशें आसा म्हणून तेंच्या काना मेरेन पावल्लें आसा. आतां ते केन्ना येता केन्ना आमचे कडेन उलयता ते आमकां. आयज आमी दुसरे दीस आतां हे स्ट्रायकाक हांगासर आहा सगळे जाण. आनी 2 दीस आयज दुसरे दीस जावन काल बाबूक हे सगळे कळ्ळां आसतलें. डेप्युटी सीएमाक कळ्ळां आसतलें म्हणून आयज तेणी भियान हे पुलीस धाडलेले आसा. पूण आनी जाता तितले लोक सुबेज जातले आनी हांगासर आमी आमचे जे प्रॉब्लम सॉल्व जायसर आमी हांगासरच आसतले आनी म्हाजो पाठिंबा तांकां सदांच आसतलो. हांवें काडूं ना सोल्युशन. हांव लिडर न्ही तेंचो. तेंचे लिडर आसात ऑलरेडी. कळ्ळें तुका. तेंचे मेन म्हणटा ती कितें आहा तांकां रेट वाडूंक जाय. तो कंपनी हांवें तेच्या फुड्यान मिटींग दवरलेली तेंची हांकां घेवन आनी तांकां रिक्वेस्ट केलें हेंचे ते परवडना हांकां कितें तर रेट वाडून दी म्हणून. तो रेट वाडून दिवपाक तयार ना. तो कितें म्हणटा आपल्याक हो दितालो आपूण कित्याक रेट दितलो. आपल्याक ही नाल्यार दुसरी गाडी मेळटली नाल्यार महाराष्ट्राची गाडी मेळटली अशें तेजें म्हणणें आहा. सो हांव फोर्स करूं शकता ताका. हो बिजनस न्ही हर एकट्याचो आसा तसो. तांकां सपोर्ट आहा सगळ्या बाबतींत.
पण आमच्यान कोणाक प्रेशर करपा येना खंयचे कॉन्ट्रॅक्टर बाबा तूं रेट चड दी म्हणटा सांगपा आमच्यान सांगपा जाता तेका परवडपा जाय ताचो बिझनस. गोवा 365 खातीर पेडणेच्यान संदीप कामोलकार. फुलकारांच्या जाग्यार बाकीचे लोक धंदो करतात हे ह्या फुडें चलचें ना. जांकां जी सुवात दिल्या तांणी थंयच वेवसाय करचो, महापौर रोहित मोन्सेरात सांगता. आमी तांकां काडून उडोवचे नात, पूण दुसरे कडेन मात शिफ्ट करतले अशें रोहितान सांगलें. पणजे बाजारात बिरेस्तारा वेपारी आणि महानगरपालिकेच्या अधिकाऱ्यांमध्ये वादावादी जाल्ली. फाटली 18 वर्सां बाजारात बसपी वेपाऱ्यांक महानगरपालिका धांवडावन घालपाक सोदता असो आरोप वेपाऱ्यांनी केल्लो. अठरा वर्सां धंदो करता हें जाग्यार म्हाका तूं येताना काडटा सगळी कंप्लेंट म्हजे कडेन ऑफिसान येवन तशी न्ही. पण आतां ताका कित्याक काडला सर तर कमिशनाक खबर आसा ताका कित्याक ताका काडला तेच्या जाग्यार फुलकारा काडून बसयला. सगळे मार्केटाची हिस्ट्री खबर आसा. आमी डॅडीक मेळोन आयले तेणें म्हाका कितें सांगलेलें की तुमकां कसलोच त्रास जावचो ना. आमी तेजेर तोच करता तेजेर विश्वास दवरता. ती तुमचेरूय विश्वास दवरता आतां. पण अशी जर काडूंक लागले हेका काडलो तेका बसयलो तेका काडलो तेका बसयलो पण आतां तेका कितें काडला सर तो सगळं नांव आसा तेजेर. तर त्या मनशाक तूं काडटा म्हणजे कितें की आमचेर अत्याचार केला तुमी. पण आता तुम्ही ताका मेवतले वचून मेयराक ना आमी मेयराक वचून मेळटा. मेयराकान सांगलें सर तुका कांय मार्केटाची हिस्ट्री खबर ना. हांव तुका सांगूंक सोदता एक्चुअल तेणें कमिशनराक घेवन बसपाचो न्ही. तेणें आमकां कमिटी दाखोवपाचें बाबा तुमचे कितें प्रॉब्लेम आसा कितें आसा म्हाका आपल्याक सांगा. आपूण नोकळो आपल्याक सांगा सविस्तर. म्हाका सांग पयलींच्या पार्टेक कित्याक दाखयना ते. उदयान जागो दिला, मेयरान जागो दिला, थोडें मेलवीन माजन तेंका अलॉटमेंट लेटर आसा थोड्यांक ते सकयल दिला तेंका अलॉटमेंट लेटर जीएसआयची लिस्ट जीएसआयटीची लिस्ट ताजें नांव आसा जीएस लिस्टाचेर. हे अलॉटमेंट तेन्ना दिले ते सगळे प्रूफ आसतना तो येवन बसोंक ना बेश्टो वयल्या वयर येवन बसोंक ना. अरे तुमी खंय तरी न्याय करा मरे. अन्याय कित्याक करता आमकां गरिबाचे. हे पळय हे अलॉटमेंट लेटर पळय ते एलविनान दिला. अरे तुम्ही काढून उडयता म्हणजे कितें. अरे आमी कोयर आमकां कोयरान काडल्या तुमी वेपाऱ्यांक. अरे आमी गरीब वेपारी मरे. आज कोण ते अशी कितकीशी इनलिगल आहा मरे. आमी काय इनलिगल न्ही. आमी धंदो करता, आमी सोपा फारीक करता, तरी पूण आमचेर कित्याक अत्याचार करता. अरे भायर कितें लावपाक दिना, डिस्प्ले लावपाक दिना की फूट आमकां ते मेयरान तेन्ना एक तुमकां 2 फूट लावपाक परमिशन दिल्लें. आयज तुमी आमकां परमिशन सुद्दां दिना. आयज डिस्प्ले नासतना खंय अख्ख्या इंडियाक डिस्प्ले न्ही अख्ख्या वर्ल्डाक डिस्प्ले आहा आनी आमी तुमी आतां सगळें तोडून फोडून काडटा. कितें न्याय आमचेर अत्याचार चल्लेलो आसा. आज हेची दाखल सरकारान घेवपाक जाय. सरकार दाखल घेयना आमच्या सारक्या सामान्य वेपाऱ्याची. आयज आमी सीएमाक माननीय प्रमोद सावंतजीक हांव रिक्वेस्ट करता की आमचेर जो अत्याचार जाला तुमच्या मिडिया मार्फत हांव ताका सांगता की असो जर ऑफिसर जर अत्याचार आमचेर करूंक लागलो जाल्यार आमकां रस्त्यार येवचें पडटलें. आनी आमच्या जर पोटार जर ताणें पांय दवरलो न्ही मागीर आमी खंयच्या थराक वचून आमी सांगना. आमी सामान्य म्हणून आमकां झगडी नाका, झुजा नाका, कोणा कडेन वाद नाका. आमी आमच्या पोटा खातीर हांगा लडटा, पोटा खातीर येवन बसता. आमी कितें पयशे दिना म्हणटा तर पयशे आमच्या पयशे दिना जाल्यार डेली सोंपो व्हरता मरे हांगासरल्यान तुमी डेली सोंपो व्हरता. हे तुमकां खबर ना. अरे डायरेक्ट येवन तुमी काडून व्हरता. तुमची प्रॉपर्टी म्हणजे तुमी प्रॉपर्टी कोणी बांदली. सरकारान आमच्या खातीर बांदली. तुमकां हँड ओवर केल्या. आमकां कसलोच रायट ना हांगासर. म्हणजे आमी कोण तर रस्त्या वयले भिकारी. आयज भिकाऱ्याक सुद्दां काडपाक रायट ना मरे. कोण एकदां पाटली घेवन बसल्या ताका सुद्दां रायट ना मरे काडपाक. तुम्ही आमकां सरळ घेवन काडटा. हेजे कडून फेकून मारता तुमी. सगळे काडून उडयता. तुमचे कामगार येतात, तुमचे कामगार हांगासर आमकां सतयतात, सगळे सतयतात. करचो तो धंदो कसो करचो आमी. तुमचे कितें आतां फुडले स्टेप्स कितें ना आतां तो सांगता आपल्याक घेवन थंय येवन मेळ तुमच्या एडिटीचे नाडान थंय मेळ. म्हाका सांग सगळे मार्केट व्हरो थंय हांव सगळे तळवाले आतां.
गेल्या फाटी लिपेचाय करता म्हटलं ओके चल आम्ही म्हटलं चल लिप करता तुम्ही मान्य केले सगळे तुम्ही जाग्यार घातले आता आमच्या फाटल्यान जागे शिफ्ट करपाचे तुम्ही काम केले जागे तुम्ही दिले मरे त्या ह्या मनशाक 18 वर्सां पयलीं तुवें जागो दिला आनी आतां तूं ताका आपणें दिवूंक ना म्हणटा तूं नेकार वता हांव रिक्वेस्ट करता कमिशनर तशेंच आमच्या मेयराक की आमच्यो कितें मागणी आसा ते तुमी पळयात खंय जर चुकले आसात जाल्यार आमी वेपारी आमी तुमकां हांगासर आमी कितें बसतात तेजे खंय तरी हें तुमकां आमी पेमेंट पे करतात तुमकां सोंपो फारीक करता आनी कितें करता भाडें फारीक करता हे जर जायना जाल्यार आमी कितें करपाचें नाजाल्यार पूर्ण मार्केट तुमी खाली करात आनी कोणाक दुसऱ्याक दिया म्हणजे शाप आसा 18 वर्सांनी ते माझे शाप काढून उडयता येऊन कोणे काढले कमिशनर म्युन्सिपालिटी 2003 मार्केट हांगासर शिफ्ट केलें तेन्ना पर्रीकर आशिल्लो मार्केट हे ओल्ड मार्केट करून पर्रीकरान नवें मार्केट डेव्हलप केलें आमच्या वेपाऱ्या खातीर त्या मार्केटान 3 भाग आशिल्ले एक तेवटेन ओल्ड हेड रोडाच्या फाटल्यान एक भाग आशिल्लो थंय फुलकारां सगळे वेपार भाजीकारां थंय बसताले आनी हे मार्केटान कोणूच येवपाक ती तयार नाशिल्ले तेन्ना सगळ्यान जर पयलीं शिफ्ट जालें तर हांगासरले पयलीं जे ओल्ड जे हांगासरले वेंडर आसले ते हांगासर येवन बसले तेन्ना हांगा ह्या मार्केटान धंदो जायनासलो 2003 ची खबर 2003च्यान तो 18 वर्सां जवळ जवळ हांगा त्या जाग्यार धंदो करता आयज तेजो धंदो तो काडून व्हरता आनी काडून उडयता आनी हाडटा आनी दुसऱ्याक बसयता हो न्याय का अन्याय आमचेर हो पयलो तुमी सांगा आमी सीएमाक सुद्दां रिक्वेस्ट केल्या की सर येवन बाय मार्केटाची परिस्थिती कितें आहा ती आयज कोविडान 8 म्हयने मार्केट म्युन्सिपालिटीन बंद केलें आमी उगी रावले आमकां धंदो ना पाणी ना काय ना आतां परत कोवीड सुरू जालो परत धंदो बंद पडलो आनी हे हातून हे असले कारवाई करतात अरे इतकी वर्सां जर धंदो करता त्या मनशाक तूं काडटा आनी वच म्हणटा तेजी आडसरां बिडसरां काडटा ते तेणें खंय वचचें तेका खंय जागो दिता तूं हेज्या पयलींचो एक्स चेअरमॅन उदय मुडकयकार एक्स मेयर टॉनी रॉड्रिगीस आणि मेल्विन वाज कमिशनर तेंच्यांनी हांगासर सगळ्यांक नंबर घालून जागे परत रिशिफ्टेड करून जागे दिले मार्केट शिफ्ट करता आसतना तेंच्या कडेन जागो उरोंक ना ही आयज तुमी लायन पळयता आसतले ही लायन तेंच्यांनी बसयल्या हांगा एक्सिलेटर आसलो वयर चडपाक तुमी बसयले आमी म्हणलें चड वेपारा खातीर तुमी कितें करता तांकां बसयले आमी उगी रावले हे सकयले बाजू कोट दाखयता हे सकयली बाजू आयज तेणें खाली केल्या त्या जाग्यार स्वता कमिशनर एक्स मेयर टॉनी रॉड्रिगीस एक्स चेअरमॅन उदय मुडकयकार स्वता येवन तांकां ते जागे दिल्या हांव म्हणटा त्या लोकांक तुमी हाडून मार्केटान बाबा तुमी खंय कोणाक कितें दिलें हें कित्याक विचारना मदीं हो कमिशन नासलो तेच्या जाग्यार 2-3 जाण कमिशनर बदलून गेले तेंच्यांनी केन्ना ते काडूंक ना आनी हो कमिशनर येता आनी सगळे घालता म्हाका सांग तुमी जागे काडले तेंच्यांनी बसचे खंय सोंपो फारीक करतात तुमकां हो 18 वर्सां हो मनीस थंय सोंप्याचेर बांदला आयज तेजो सोंपो काडला तेणें खंय बसचें तूं जागो दाखयना ताका अरे तो 18 वर्सां त्या जाग्यार बसता ताका दुसऱ्या गाडटान थंय बसयता तूं सांगो तेजो त्या भायलेचो जागो पयलींच्यान थंय आसा त्या गाडटान तूं हांगा बसयता न्याय का अन्याय आमचे अरे तेणें खंय वचचें हें म्हातारपणान तेच्या कडेन धंदो ना पोट भरपाक काय जागो ना तो त्या हाडसरां विकता धंदो करता आनी ह्या ऑफिसान उलय म्हणटा तुमी कमिशनर हो ताका कितें सांगूंक सोदता नया मेयराक हेज्या मार्केटाची सगळी हिस्ट्री खबर ना कितें आयज जवळ जवळ 18 वर्सां जावन त्या मार्केटाक हांगासर आमी कशे परिस्थितीन दीस काडटा तें आमी जाणा व्यापारी आणि महानगरपालिकेच्या अधिकाऱ्यांमध्ये बाजारात झालेल्या कुफुसावाचेर महापौर कितें म्हणटा ते पळयात. See, they made one courtesy meeting when I first got elected. They came with bouquet or whatever. So now they've not come to me with a list of demands and how they actually want to solve all of these issues. So now we actually have a plan on how to do it, but we need their support also. So now this issue, see, on a case-to-case basis, there will be issues like this, which we'll have to solve as they come along. See, blanket now they can't pick up one problem and then say the whole market situation is messed up because this one thing. It's not like that. See, we have certain areas that are designated for certain activities. Now, if your person has been there for so long, we can accommodate him in another area also. We're not trying to harass everybody. So it's not the kind of perception that we want also. We are just there to enforce certain things, which are supposed to do, which we are supposed to do. It's our jobs also. That basic cleanliness has to be maintained. Now, if the place is dirty and people don't want to come there, then again they'll blame us, saying we're not doing our jobs also.
So we have to. I'm just hoping they'll be much more cooperative. That area was destined for flowers. So some guy had put like his coconuts and his watermelons and everything. So we told him to move it. See if they need alternate accommodation, we are more than happy to accommodate them. We have no issue. We're not, like I said, we're not there to harass them. But we need a certain kind of support also from them. Now they can't keep attracting us every time we try to do our jobs. It's not fair. गोवा 365 खातीर विल्यम रॉड्रिग्स. दिवचले शिगम्या निमतान रणांगण ह्या पानिपत लढाईचेर आधारित विश्वास पाटीलाचे पेशवे काळातले नाटक दिवचलच्या कलाकारांनी सादर केले. या नाटकांतल्यान 35 कलाकारांच्या माध्यमांतल्यान कलाकारांनी पानिपत लढाईचो इतिहास दिवचलचे मठातले भव्य माचेर परतून एकदा लोकांच्या दोळ्यांमुखार उबो केलो. देशातली आयची राजकीय परिस्थितीचेर इतिहासीक माध्यमांतल्यान उजवाड घालपाचो यत्न ह्या नाटकाच्या माध्यमांतल्यान केला. 30-35 दिग्गज कलाकार आणि तरणाट्यांक घेवन हे संघर्ष नाट्य उबें केलें अशें नरेश गडकडेन सांगलें. बिचोली शिगमोत्सव ही परंपरा गेली कित्येक वर्षांपासून सुरू आसा. ही माझ्या जन्मापूर्वीपासूनही किंवा माझ्या बापायच्या जन्मापूर्वीपासून सुद्धा ही परंपरा आसा. ही कोणाकूच खबर ना ही परंपरा केन्नाच्यान सुरू आसा. आणि अशा या परंपरेन बिचोली शिगमोत्सव हो गोमंतकान खूप प्रसिद्ध आसा. नाटकां बिचोलची तशी विविध म्हापशाकारांची नाटकां जशी प्रसिद्ध जाली, साखळेकारांची नाटकां प्रसिद्ध जाली, तशी आमची जी बिचोलची नाटकां आसा ती खूप प्रसिद्ध आसा. आणि ह्या नाटकान गोमंतकातील ज्येष्ठ नाट्यकर्मी हांच्यांनी हांगा ह्या रंगभुमीचेर आपले अभिनय सादर केलो आणि तांची ही परंपरा आमी चालयत आयले. आणि आतां ह्या वेळा आमी अशें नाटक चिंतलें की अंदूच्या ह्या शिगमोत्सवान रणांगण हे नाटक काडपाचें आमी निश्चित केलें. रणांगण नाटक म्हणजे एक सगळ्यान व्हडलें आव्हान. आणि ज्या वेळा हे नाटक रणांगण चंद्रलेखा प्रकाशिताचे जेन्ना आयले आणि हे नाटक जेन्ना गोमंतकाच्या कला अकादमीन जेन्ना हे सादर केले तेन्ना ते नाटक पळयल्या उपरांत हांव अक्षरशः भारावून गेलो. हे नाटक जणू अशें वेगळें आसा की हो धड इतिहासूय न्ही, इतिहासकालीन अशें जे शिवाजी महाराजांची जी नाटकां आसा तशी नाटकां न्ही. हे नाटक एक वेगळेंच आसा. आयची परिस्थिती, देशाची आयची परिस्थिती, आयचें राजकारण जें आसा त्या राजकारणाचेर इतिहासीक माध्यमांतून भाष्य केल्लें अशें हें नाटक आसा. आणि खरोखरच ह्या नाटकाचे जे लेखक आसा माननीय श्री विश्वास पाटील हांकां म्हजो मनापासून मानाचो मुजरो आसा मनापासून. कारण तांच्यांनी एक उत्कृश्ट अशें नाटक बरयल्लें आसा. आणि म्हाका अशें दिसता की हे नाटक करप म्हणजे एक शिवधनुष्य पेललेल्या भशेन आसा. चांदेल पेडणेच्या सातेरीच्या देवळात 5 एप्रिला सावन शिगम्याक आरंभ जाल्लो. तातूंत 2 दर्जेदार नाटकां नाटक मोगींक पळोवपाक मेळ्ळीं. सोमारा नाट्य तरंग गोवाचे चंद्रशेखर गांवस दिग्दर्शीत आकाश मिठी, जाल्यार मंगळारा पांडुरंग गावडेचें कळीचा नारद हें ज्येश्ठ नाट्यकर्मी रामदास परबान दिग्दर्शीत केल्लें संगीत नाटक सादर जालें. पळोवया कळीचा नारद नाटकांतले कांय देखावे. काय उत्तर देऊ भगवंता? म्हणजे सत्यश्रवा, तुला याची जन्मकहाणी ऐकायची आहे. होय, असं आहे का? मग ऐक तर. शिव पार्वतीच्या विवाहसमयी, शिव पार्वतीच्या विवाहसमयी कामे चितले ब्रह्माजी. शिव पार्वतीच्या विवाहसमयी कामे चितले ब्रह्माजी. देवा गौरीचे रूप पाहता, देवा गौरीचे रूप पाहता पतन झाले निर्याते.
हा काय प्रकार आहे? प्रकार थोडा गंभीरच म्हणावा लागेल. गंभीर? तू का बस रे गुलाबा? पिताश्री, मी यजमानाच्या घरची पूजा यथायोग्य पद्धतीने करून घेतली. पुढं काय? त्या यजमानाने चांदीची 2 नाणी दक्षिणा म्हणून माझ्या हातावर ठेवली. बरं मग पुढे काय झालं? पुढे काय होणार? याचं तेच झालं. आणि या तुझ्या अभीट स्वरांनी मन कसल्या तरी गोड कल्पनेत रमून साऱ्या विश्वाचा विसर पडू लागला आहे. खरं सांग, तू खरोखरच कुलंब ब्राह्मण आहेस ना? खरं वाटत नाही. कसं वाटेल? पुनीत गावात चरपटी बरोबर विद्याभ्यास करणारा कुलंब कितीतरी वेगळाच भासत होता. आताचं आणि हे तुझं रूप म्हणजे धरती अंबराचा फरक म्हणायला हवा. खास प्रयोजन कधी लागतं का? इंद्र पदाच्या अधिकाराचा गैरवापर करण्यास तो टपूनच बसलेला असतो. अलीकडे इंद्रा पदास आव्हान देणारा वीर या विश्वात प्रकट झाला नाही. जयकारीश्वर शंभो, हे शची गौरी तुझा माळी. जयकारीश्वर शंभो, शंभो शिव हर करुणाकर हे विवेशा. गौरी हर शंभो. गोवा 365 खातीर चांदेल पेडणेच्यान संदीप कामुलकार. आणि आयचे खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार. मोग आसचो.